आयली सगळी बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी मोगाळ भाव भयणीनो आयज आमी ह्या ग्रोटोचो पयलो फातर घालूंक हांगा एकठांय जाल्या खरेंच म्हणल्यार देवा विने आमच्यान कांयच करूंक नजो आमचो वावर निर्फळ जाता हो वेलांकनी मायचो गोठो बांदूंक सुरू करचे आदी देवाच्या आदाराची गरज म्हणून आमी विसरोचे न्हय स्तोत्र 127 जर तर तुझे सोर्बेस्पर बांदिना बांदप्यांचो वावर फुकट गेलो जर तुझे घर सोर्बेस्पर राखिना तुजो चौकीदार निर्फळ पारो करता पात्याचेर लेगून उठशी सगळी रात जागरण करशी दिसपाटो ग्रास जोडपाक हात पाय झरोयशी तरी सगळे निर्फळ कित्याक म्हणल्यार जाचो आपूण मोग करता ताका सोर्बेस्पर सदां हातार न्हिदे पर्यंत आपल्या देण्यांनी भरता देवाचे उतोरे प्रार्थुया बापा मोगाळा तुझ्याच नांवान हांगासर आमी एकठांय जाल्या तुजे वेरीत आमच्यान कांयच बरें चिंतूंक वा करूंक जायना तुजे भायर आमच्या वावरांक फळ मेळना देखूनच बापा हो वेलांकीर मायेचो गोठो बांदूंक सुरू करचे आदी तुजोच आदार आमी मागता ह्या नव्या बुनयादी फातर आशिर्वाद घाल आनी हो वेलांकनी मायेचो गोठो बांदूंक तुजी ताकद आनी आदार आमकां मेळो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं भावार्थाची मागणी बापा तुजे लागीं मागता आयक आमकां बापा तुजे लागीं मागता आयक आमकां आयज तुजे रोज पातेवून ह्या वेलांकनी मायेचो गोठ्याची बुनयाद आमी घालता आमचो हो गोठो वेगळीच वयर सरमून बापा तुजे लागीं मागता आयक आमकां हो वेलांकनी मायेचो गोठो वयर सरतना तुजेच देणे म्हूण ते आमी मानून घेवंक आनी आमचो हो गोठो बांदतल्यांक आनी सगळ्यांक ताच्या वावराड्यांक हो गोठो बांदूंक बरी भलायकी आनी ताकद दी म्हूण बाप्पा तुजे लागीं मागता एका घराचो फातर ताची सोबीताय वाडयता तेच परी एक आमचो शेगून आमकां देवा आनी पेलाच्या मोगान सुंदर करूं म्हूण बापा तुजे लागीं मागता आयक आमकां मोगाळ भाव भयणीनो ह्या वेळार एक फॅमिली कशी आमी एकठांय जाल्या आयज जेन्ना आमी ह्या नव्या वर्सान भितर सरल्या भाग्यवंत मारिया देवाची माय ही परब आमी संभ्रमता ह्या नव्या वर्सान आयज खेरीत तिकाच उलो मारून आमकां आनी ह्या ग्रोटोचो जे बांदकाम आसा आनी सगळ्या आमच्या वावराड्यांक आमच्या भावा भयणीक तिच्या स्वाधीन करुया खेरीत ह्या गोठो वरवीं आमकां जोनेकल्याक ह्या पॅरिसच्या लोकांक आनी हेरा आमच्या भावा भयणीक तिच्या पुताचो मोग उक्तो जावंक बापाचे बोगसोने जावंक आनी जी कोण निराशी आसात कश्टान दुखान वळवळ्यान पिडेंत आसात भरवोसो ना तिचे मागणी आनी मध्यस्थी वरवीं तिच्या विनवणी वरवीं सगळ्या तरेच्या लोकांक देवाचो मोग बोगसोने सांगात कृपा शांती सवस्काय आनी बरी भलायकी फावो जावंक म्हूण ह्या आमच्या मायक आमी उलो करून म्हणुया नमान मुरे कृपेन बरोडाय सर्वेस पावचे ते आसा दुसऱ्या मते कुसते आमचे तुझो पूर जेसू वैगन मुरे देवाचे माय आमेन नमान मुरे कृपेन बरोडाय सर्वेस पावचे ते आसा दुसऱ्या मते आमी सगळे तुझो पूर जेसू वैगन मुरे देवाचे माय नमान मुरे कृपेन बरोडाय सर्वेस पावचे ते आसा दुसऱ्या मते तुझो पूर जेसू वैगन मुरे देवाचे माय
प्रार्थूया. सर्वेस्परा बापा, तुझी मोगाळ भुरगी मागणी आणि आवंडे घेऊन तुझे मुखार आयल्यात. तूच ते शार्ती पावय आणि हो ग्रोटो वेगीच बांधून ह्या मायची पूर्ण आशीर्वाद आणि विनवणे वरबी तुझो मोग आमकां उक्तो जावंक हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरबी. निमानो आशीर्वाद हांव सगळ्या आमच्या पाद्री भावांक ह्या दिगाक मागता आनी आमी सगळीं सांगाता आशीर्वाद दितली. सोर्बेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. इतले खुशालकायेन सुरू करता तो गोटोचो वावर बरे भाशेन शार्ती पावोंक बापान तुमकां आदार देवचो. आमेन. जेजून तुमच्या वावराचेर आपलो आशीर्वाद घालचो आणि ह्या तुमच्या वावराचे फळ तुम्ही पळोवचे. आमेन. तुमकां सगळ्यांक आणि भोव करून हो गोटो बांदतल्यांक ते सोबीत आणि सुंदर करूंक पवित्र आत्म्यान उजवाडोवची. आमेन. आणि सोदार देवाचो, बापाचो आणि पुताचो आणि पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद ह्या गोटोचेर आणि तुमचे सगळ्यांचेर फावो जावं. आमेन. तुमची कोता इमाज कितें आसात मागणी आसात ती घेवन या. Soalnya dia. Dia sih dia biasa kayak gini. Kagak biasa. Rimbu tik ya bapak. Plastik lagi. Don't put plastic. आणि कोणाकडे असा किती तुमची मागणी. Harga tukar Somia, harga tukar dunia, harga tukar Atali sastra, Rema karos Usomo percaya, Rema kaposla Sachi kacau. Tuhan makanisai sastra suka pajak Teriak kawanai somya kawanai Teriak kawanai somya kawanai Harga tukar somya Harga tukar dunia Harga tukar
open. Tomorrow.